रात्रीच्या स्वप्नांच्या सलिये मग तुझो जाला म्हाका दिसा उजवाडान तूं मेळोंक ये सपनांत शेंदोशी नाका रात्रीच्या स्वप्नांच्या सलिये मग तुझो जाला म्हाका दिसा उजवाडान तूं मेळोंक ये सपनांत शेंदोशी नाका तूं ये तूं ये आमच्या तूं ये म्हज्या आंच्या राव सदांच काळजांत म्हज्या सोप सदांच जिणयेन म्हज्या तरणाटपणाचो हो जोश म्हणटात प्रायेचो दोश तरणाटपणाचो हो जोश म्हणटात प्रायेचो दोश बिये नाका करचो ना हांव मोस तुका काळक्यो राती म्हाका दिके दीस तुका बिये नाका करचो ना हांव मोस तुका काळक्यो राती म्हाका दिके दीस तुका मेळचे ना भांगरा सोडे आमचे प्रास तूं ये आमच्या तूं ये म्हज्या आंच्या राव सदांच काळजांत म्हज्या सोप सदांच जिणयेन म्हज्या खाली सपनांनी तूं मेळशीत भोगणां म्हजी निराशी जिणयेंत ये तुफांकय म्हज्या काळजांत खोशी लग्नांत ये पोट्या मोगान आमी दादोशी जिणयेंत ये तुफांकय म्हज्या काळजांत खोशी लग्नांत ये पोट्या मोगान आमी दादोशी तांचे ना जिणये होडे उरो विश्वास तूं ये आमच्या तूं ये म्हज्या आंच्या राव सदांच काळजांत म्हज्या सोप सदांच जिणयेन म्हज्या अशें पळय नाका तूं पिशे लागय नाका तूं काजुल्या तुज्या दोळ्यांत पौर्णमी काळजांत सुनामी तुज्या भोगणांक साडय नाका अशें पळय नाका तूं पिशे लागय नाका तूं काजुल्या तुज्या दोळ्यांत पौर्णमी काळजांत सुनामी तुज्या भोगणांक साळय नाका उदेंच्या
सुर्याची किरणां आसात दिसतेनी लजेंच्या कुपांची तोरणां रंगल्यान आसतेनी त्या उदेंच्या सुर्याची किरणां आसात दिसतेनी लजेंच्या कुपांची काणी घालें तेल कोपरली काडलो कुरीस वैकुंठांतलो जेजू क्रिस्त होकले प्रेसिल्लाक बेसांव दिव म्हणलेलें मागणें घेवन आमी सगळीं हांगा येवन पावल्या मोगाच्यानो हो म्हयनो आसा मे आसो मायेक समर्पण दिल्लो भुरग्यांक रजेचो तशेंच मजेचो व्हडांक आमकां इल्लो दगीचो मोगाच्यानो ह्या अपुरबायाच्या दिसा आमी सगळीं येवन ह्या एका सोबीत सुवातेक येवन पावल्या तर मोगाच्यानो ह्या प्रिसिल्लाच्या रोसाच्या कार्याक आयिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक हांव डायसागेल्या कुटुंबा तर्फेन घनान मानान तुमकां सगळ्यांक येवकार म्हणटा स्वागत म्हणटा आनी तशेंच हांगासर आमचे सवय आसात मानादीक बाप ग्रेगोरी पिरेरा फिरगजेचे विगार तुमकां ह्या कार्याक हांव घनान स्वागत म्हणटा येवकार म्हणटा घट्ट ताळयो आमी दिवया आमच्या विगार बापांक तशेंच कुटुंबाचो एक याजक आसा मानादीक बाप सिरील डायस संबंधान व्हंकलेक बाप्पू लेखता गुजरातांत तांचो मिसांव वावर मिसांव काम ते करनासात मानादीक बाप सिरील तुमकांय कुटुंबा तर्फेन हांव स्वागत म्हणटा येवकार म्हणटा तर मोगाच्यानो आयच्या कार्याची केंद्र बिंदू आसा होकल प्रेसिल्ला आपल्या कुटुंबा सांगाता फुडें वेदीक येता घट्ट ताळयो आमी तिका दिवया मोगाच्यानो ह्या कुटुंबाक हांगा मुखार पळयत आसतना खंडी जाल्यार आमकां आमचें पोट भरता ददोशी जाता खुशी जाता परत्यान एक फावटी ह्या कुटुंबाक ताळयो आमी दिवया आनी मोगाच्यानो हांगासर नवी सैरी पयशिल्ल्या उद्या व्हरतावन येदोळस येवन हांगासर पावल्यांत कुटुंबाचो उलो आसा तुमी आमचे संगी आतां मेळ जय ह्या माटवाक तुमी भितर ये जय म्हूण सांगून आमची विनंती आसा मेंडोन सागेलें कुटुंब उद्या व्हरतावन आयतें आसा तयार आसा तुमी मुखार ये जय म्हूण सांगून म्हजी विनंती आसा घट्ट ताळयो आमी दिवया मेंडोन सागेल्या कुटुंबाक मोगाच्यानो आयल्यांत हांगासर नवी सैरी पयशिल्ल्या उद्या व्हरतावन तुमच्या गांवांत पावस आसा की ना गी आमच्या गांवांत ना तुमचे बरीच आमचो गांव जाला तर पावस येना जाल्यार म्हणना हांगासर आमचो पावलाम तुमकां पानपड उदक दिवन घनान मानान ह्या कार्याक तुमकां स्वागत म्हणटा पानपड उदकाचो मान नव्या सैऱ्यांक पावलामा तुमी मुखार सरचें तुमी या मुखार तांकां इल्ली सोलोवंक गेल्ले कश्ट जातात दयकन मुखार या घट्ट ताळयो आमी दिवया नव्या सैऱ्यांक भरपूर स्वागत डायसा केल्या कुटुंबा तर्फे मोगाच्यानो हांगा आसा कुटुंब डायसा केलें पावलू माम तो ह्या सुरकुमेरच्या परिसरांत चक्रवर्ती म्हणल्या नांवान नांवाडलेलो चक्रवर्ती नांव ताका आसा कित्याक ताचे लागीं एक रिक्षा आसली ताका बरें नांव ताणें दिलें चक्रवर्ती तशें जाल्ल्यान ह्या कुटुंबाचो चक्रवर्ती तो जावन आसा कश्टी देवबिरांती
मोगाळी मुनीस मानेस्त पाऊल डायस ताळयो तांकां आमी दिवया. आनी तांची मालगडी धूव आसा प्रिया. आनीक प्रिया ही नोवेला सांगाता लग्न जाल्या बेंगलोरान प्रस्तुत तांची वस्ती आसा. तांकां एक धूव आसा शेरील तें बाय हांगा आसा. घट्ट ताळयो आमी दिवया प्रिसिल्लाच्या व्हडल्या भयणीक. तशेंच दुसरें भयण आसा विल्मा आनीक विल्माचो पती आसा किरण आनी तांचो एक चिरको भुरगो आसा ॲलन. हें कुटुंब कतारांत वस्ती करता. तांकांय आमी ताळयो दिवया. आनीक तिसरें आसा ज्योती आनीक रॉयल आनी तांकां येदोळूच एक ल्हान भुरगें जालां आनीक रॉयल तोय कतारांत वस्ती करता. तांकांय आमी ताळयो दिवया. आनी निमाणें आसा आयची होकोल तिका मात्र आमी सगळ्यांनी घट्ट ताळयो दिवया. जंय तिगे लिवणे पडल्यात जोरान ताळयो दिवया. होकोल प्रिसिल्ला. तर पाऊल मामू तुज्या दोगां धुवांक आनी दोगां जावयांक आनी दोगां नत्रांक काण घेवन फाटीं तुमी तुमच्या जाग्या वेचें. तुमकां दवरलेल्या जाग्याक तुमी फाटीं वेचें. तर मोगाचें न्हू फुडलें कार्य आसा मागण्याचें. हें कार्य आमी मागण्याद्वारी आराम करता. त्या देखून आमचे सोय आसात दोग याजक आनी तेच बराबर आमच्या वाड्याची गुरकारण आसा मानेस्तीन लिल्लीबाई तुवें आनीक जे कोणाक मागणें सकड वयचून दिलां गीत आनी सगळ्यांनी हांगा मुखार येजय म्हूण सांगून म्हजी विनंती आसा. दय करून फुडें सरा. बघेवन खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवे आमेन. भाव भयणीनो आज उरत्या संतोशाचो संभ्रमाचो दीस पावलामाच्या कुटुंबांत. प्रिसिल्लाच्या ह्या रोसाच्या कार्यक्रमाक आमी ताची सैरी नैरी इश्ट मित्रां मोगाची हांगासर वट्टूक मेळ्ळ्या. ह्या संदर्भार आमच्या समेस्तांची मागण्याची गरज प्रिसिल्लाक आसा. कित्याक ते लग्न दिवस तो बेस आराम करच्या ह्या सुवाळ्यार आमी बरें मागता आसतना मागण्याद्वारे आमी बरें मागया. दनपराचो वेळ मागण्याचो वेळ कुटुंबाच्या मागण्याचो वेळ आंबोरेचो वेळ आमची वाड्याची गुरकारण लिल्लीबाई आंबोरी शिकोवन ह्या मागण्या विधीक सुरवात करता. सर्गाचें उल्हास पाव कितें ताका तो ओपो जाले तो आपणे सगळे जिवन जाला आमा बसोन द्या लागी माग संतोष आनी उल्हास पाव काम रे कितें आसा मी करत जिवन जाला माग या ये देवा तुझ्या एकल्याच पुताना आपल्या जिणेन मरणा जिवणपणावर रे संवसारा संतोष दय केली ताचे आमकां मरे मरे पा ससनाच्या जिणे संतोष आमकां लाभसर मागता त्याच आमच्या सम्या मरे पात आमे महिमा बापा आनी पुत्रा आनी पळयतात महिमा बापा आनी पुत्रा आनी पळयतात म्या महिमा बापा आनी पुत्रा आनी पळयतात म्या देवागल्या बड्या म्हज्या राखण्या सर्गीन दयन म्हाका दिलाय तुजो म्हजे मोत उजवाडाय म्हाका राख आनी सांबाळ चलय आमे. एक आमच्या बापा एक मान मरे प्रसिल्ल्याच्या मम्मीच्या विन्नीच्या आत्म्या भेटयता ताच्या भुरग्याक ताणें बरें मागोवन दान ताचें कार्य बऱ्या तरेन जावंक ताणें जेजुकाचें मागोवन धाडूंक मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्ग जाता ती संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी नेमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिताव तशें आमची पातकां बोगस आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मी कृपेन बदले समितीची संगता श्रेयांत तूं सदैव आनी सदैव पळ तुजे कुशेन जेजो घेवन बरी देवाची माय आमा बापयां खातीर उलयत आतां आमच्या मरणाचे घडी आमेन. महिमा बापा आनी पुत्रा आनी पळयतात म्या सदी सदां सदां सर्वता आमेन. एक आमच्या पाय एक नमान मरे प्रसल्ल्याच्या देवान जाल्ल्या सर तांच्या कुटुंबाच्या आत्म्या बस भेटयता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मे कृपेन बदले समितीचे संगता श्रेयांत तूं सदैव आनी सदैव पळ तुजे कुशेन जेजो घेवन बरी देवाची माय
पापियां खातीर म्हणून कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. महिमा बापान पुत्र आनी पवित्र आत्म्या सदी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ससनाचो विशय दी तांकां सोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोवन दी समाधानांत विशय घेवन दी आमेन. भाव भयणीनो, ह्या कुटुंबाच्या मग्नांत आमी आसात. आज आमच्या भयणी पासत तिचें लग्न जिवीत तें आरंभ केल्लें तें यशस्वी तरान पंता पावूंक मोरी माय तशेंच भगवंत कुटुंब आदार जावन दी म्हूण मागया. आमी एककण थेर्स भेटवया. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रथमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, अंकवार मोरयेतावन जल्मालो, पावंच बिलाचा काल ताणें कस असले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजो कुशीन बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचे जिवनपण, ससनाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावलो तुजे कुशीचें जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावलो तुजे कुशीचें जेजो. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावलो तुजे कुशीचें जेजो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. दय करून बसा. आमी एककण तीर्स भेटयत आसतना आयचो ब्रेस्तराचो दीस, उजवाडाच्या मिस्तेर आमी नियाळ करचो तसलो दीस. आमी आमचे लागीं आसले कोंत, आमच्या गळ्यांत आसले, ह्या बळसांत आसले कोंत आमी काडया आनी एककण तीर्स भक्तीपणान भेटोवंक आमी फुडें सरया. पयलो मिस्तेर आमी नियाळ करता आसतना जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता हो विशय आमी नियाळ करता. आमकां हर एकल्याकी पवित्र स्नान मेळ्ळां. आमी ल्हान आसतना आमची आवय बापाय आमकां तेंपलान भेटयलां, थंय नांव आमकां दिलां, आमकां थंयसर तेलान माखलां, उदकान धुलां, दोय वस्तूर घालून नितळाय आमकां दिल्या आनी जेजू क्रिस्ताची ती नितळाय आमी न्हेसोवंक आमी ल्हान आसतना आमच्या वडिलांनी कुमक केल्ली. ते पासून जेजूय ताची परगर्जिनी आरंभ करता आसतना जॉर्दान न्हंयक येता आनी थंय स्नानीक जुवांव लागसो स्नान घेता आनी थंय देव बाप ताका परगट करता. हो म्हजो मुगासो पूत, ताका तुमी आयका म्हणून पवित्र आत्मो पारव्या रुपार ताचेर देंवता आनी ताका अभिशेक करता. प्रिसिल्लाक असलोच अनुभव ताच्या जिवितांत ल्हान आसतना भोगला आनी आतां व्हड जाता आसतना लग्नाचो बेस स्विकार करूंक सगळी तयारी करून आज आयतें जाला. कशें जेजूक परगटजिणेचें मिसांव दिल्लें आनी ह्या वेळार देवाची वळख ताणें संवसाराक दिली, देवाचें उतार परगट केलें, बरें करनस गेलो. तसलेंच मिसांव प्रिसिल्लाक तशेंच विवेकाक दितात. पुर्वांच्या दिसा लग्नाच्या बेसा संदर्भार ती एकामेकाक समर्पण करता आसतना हेंच मिसांव जिणेंत उडास दवरून जिवंक गरज आसली करपा आनी भगवंत कुटुंबाची मजत ह्या जोड्याक लाबोवन दी म्हूण सांगून आयच्या दिसा आमी मागया. ह्या कुशीची शिकया, त्या कुशीची जाप दिया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, आमचो दिसपटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या पक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. दिन सदा आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बक्षी. तोंडाच्या उजांतली आमकां दिवार समेस्तत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज असल्यांक सरगार व्हरून पाय. नमरणये काकुळतीचे माये नमन आमच्या जिवा अमृता आनी बरवश्या तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणात आसता अस्कर उस्कर सोडून आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शकाय हे तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैव पळ जेजू आमकां दाखय. हे दयाळे हे मोगाळी हे दुलोबी अंकवारी मरिये भगवंती देवाची माय आम्हा पासत विनंती कर. नमान मरिये कृपेन भरुले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुजे कुशीचें जेजू. ये मरिये पाप कत्नातल्या तुझ्या गर्भ समूह मरिपात कर म्हजी कोड निस्कळ आनी कर म्हजो आत्म भगेवन. नमान मरिये कृपेन भरुले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुजे कुशीचें जेजू. ये मरिये पाप कत्नातल्या तुझ्या गर्भ समूह मरिपात कर म्हजी कोड निस्कळ आनी कर म्हजो आत्म भगेवन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुजे कुशीचें जेजू. ये मरिये पाप कत्नातल्या तुझ्या गर्भ समूह मरिपात कर म्हजी कोड निस्कळ आनी कर म्हजो आत्म भगेवन. मरियेक समर्पण. म्हजे रणे आनी म्हजे माये हांव म्हाका सगळोच तुका दिता आनी म्हजें भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पिता. म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजें तोंड म्हजें काळीस आनी म्हाका सगळोच कांय दवरिनासतना देखून हे मोगाळी माये हांव तुजो जाल्ले वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणले बरी. आमी उबी रावया आनी देवाचें उतर आयकुया. देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवळायेची दयाळायेची दिनवानपणाचे मोवळायेचे आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बोक्षिया.
तुम्ही दिता ते बोगसणे सोमयान तुमकां दिल्ल्या त्या बोगसण्या बरी जावं. पूण ह्या चडशे गुणप्रासड तुमचे थंय आसूंक जाय. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता ते एकवटायता. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं. एक कुडीचे सांदे तुम्ही जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुम्ही जाया. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमी बसया आनी आमी आयकल्ल्या ह्या देवाच्या उतरा वयर बाप सिरिल डायस आमकां तसो नियाळ दितलो. मोगाच्या न्हू आज प्रसिल्लान आनी विवेकान गुप्त्यान सोदून काडली ताची वाट आमा समस्ता मुखार तांणी प्रगट करच्या ह्या संदर्भार हांव तुमकां समेस्तांक येवकार मागता आनी प्रत्येक रेतेन प्रसिल्लाक अभिनंदन म्हणटा. कित्याक ते निमाणें चेडूंक घरा जाल्यार ताचे प्रयत्न ह्या दिशान ताणें मुखार व्हरलो. आज ते ह्या वेदीचेर सोबलां आनी देवाचें उतर ह्या घडये ताका म्हणटा जर तर तुजे थंय मोग आसा, बोगसूंचें देणें आसा, सोंसणिकायेचें देणें आसा तर तुवें काडिल्लें मेट तें निजत बरें जातलें. देवाचें बेसांव तुज्या मेटाचेर आसतलें. सांपावलाचीं उतरां तुज्या काळजांत, विवेकाच्या काळजांत आनी आमा समेस्ताच्या काळजांत सदांच आसूंक जाय. आमी ल्हान आसतना बोगसाणें कितें म्हणून आमी आमच्या आवय बापाय तावन शिकल्या. सबार पोटी आमी शिकून पडिल्लें आसा. आमच्या तोंडांत येवन आशिल्लीं उतरांय आयल्यान जावंक पुरो, राग केल्लो जावंक पुरो, पूण दुसऱ्या घडयेन आमच्या आवय बापायन आमकां बक्षिलां, आमकां हात धरून उबें केलां आनी मुखली वाट तांणी दाखयल्या. हो अनुभव तुज्या जिवितांत आसूं दी. तुवें तुज्या इश्टां सांगाता, भाव भयणी सांगाता, पप्पा सांगाता, मम्मी सांगाता, ह्या तिनी शेगुणाचो अनुभव तुवें नीज जावन केल्याय जावंक पुरो. सोंसणिकायेचो, मोगाचो आनी एकामेकाक सोंसून व्हरचो. मोगाच्यान आज जर तर वयतर तो एकामेकाक सोंसून व्हरचो, एकामेकाक स्विकारचो, एकामेकाचें बरेंपण पळोवचें. आज जर तर सबार कुटुंबां, सबार व्हंकल न्हवरो एकामेकांतान दुस्पडटात, पयस वेतात, ताचें कारण एकच जावन आसा. एकामेकाक आनी एकामेकाची ल्हान ल्हान सुखी भोगसूंक तयार नात. तांकां त्या सुखी वयर कांय दिसना, सुखी शिवाय कांय दिसना. मोगाच्या प्रसिल्ला आनी तुजे सांगाता विवेक तुमकां हांवें सांगचें, आमच्या समेस्त कार्यांनी देव आमचे मुखार आसा आनी हांगा आशिल्ल्यांची सबारांची मागणी तुका देवाक समर्पितली आनी तेची बेसांवां तुजे तर येतली. तुका आनी विवेकाक बरें मागोवन 2 उतरां हांव अखेर करतां. उबी रावया. आमची थोडी प्रार्थना सर्गींच्या बापा मुखार दवरुया. जेजून आमकां सांगलां मागा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें, सोदा आनी तुमकां लाभतलें म्हणून. बरोशान आनी पातयेन आतां आमची थोडी प्रार्थना प्रिसिल्ला पासत, विवेका पासत आनी एकामेका पासत आमी ती भेटोवया. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्न सोबे स्वीकार करच्या जोड्यार देवाचो मोग शिकोवंक तांकां तूं तुज्या दैवीक मोगान भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. मोगळा बापा, पूर्व लग्ना बेसांत एकवटच्या प्रिसिल्ला आनी विवेकाक तूं तुज्या कृपेन भर आनी तांची लग्नाची जिणी सुकाळ कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. मोगळा बापा,
प्रिसिल्ला आणि विवेकाचे आवय बापेक आणि त्याच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुझ्या आशीर्वादाने बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा ह्या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या सर्व सांद्यांक ससनाचो विशय दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा सनवारा संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम तुझ्या कृपेन यशस्वी कर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा ह्या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आणि सर्व कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिणी जियो तुझे लागी मागता बापा आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक मागणी कुटुंबाची मागणी सोम्या मुखार दवरुया आनी मागया. ह्या वेळार मागया आमी हे दिगेचे दीस ह्या दिगेचे दिसा वेळार आमकां सुरवेले पावस देवान दिवच्या पासून मागया. आनी एक इरादो आमी सोम्या मुखार दवरुया. चुनावण जावन आसा एक बरो सरकार आमकां उदेण येवन दी म्हूण मागया. तशेंच आम्हा सोमेस्तांक बऱ्या भलायकेचें देणें मागया. सकट आमची प्रार्थना उट्ट करून आमी सोम्यान शिकयल्लें मागणें आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आतां बाप फेलिक्स आमी जेवच्या जेवणाचेर आशिर्वाद घालतलो. सांगातच आमी एक कंतार म्हणया मागीर आमी मागणें करतले. सोम्याक दीन वासुया तो बरो, सोम्याक दीन वासुया तो बरो, सोम्याक दीन वासुया तो बरो, मोगा परिमिता सोकोरो. दिन वास्तोलो सोम्याक सर्वै काळी, वाकणतोलो महिमा सांच काळी. रचणार तूं सर्गानी या संसारी, राया मा सर्वांचो सदां काळी. सोम्याक दीन वासुया तो बरो, सोम्याक दीन वासुया तो बरो, सोम्याक दीन वासुया तो बरो, मोगा परिमिता सोकोरो. एक घडी भर आमी आमचे दोळे धांपया. हे मागणे आमी करता आसतना आमचे हात जोडया. प्रत्येक जावन प्रिसिल्ला आनी विवेका खातीर मागया. सर्वेस्परा सगळींच्या बापा तुमचो आमचो दातार, तुवेंच आमकां रचलाय पोसलाय आनी हांगासर आज आमकां सांगाता एक कुटुंब जावन हाडलाय. प्रत्येक जाण आमी मागता आयच्या दिसा ह्या कुटुंबा खातीर हांगासर पावल उदट तशेंच देवाजीन विनी बायाचें कुटुंब आमी सर्व हांगासर सांगाता जमल्या विगार बापा सांगाता. तशेंच आज ह्या रोसाच्या कार्याक आमी हांगासर जमल्या. प्रिसिल्ला आनी विवेक दोगांयक तुवें एकठांयलाय, तांकां मोगान तुवें सांगाता हाडलाय. एक पवित्र लग्नाचें जिवीत तांणी सारचे खातीर एक कुटुंब जावन एक बरें क्रिस्तीय कुटुंब जावन बांदून हाडचे खातीर आज बेसांव तुजें घाल ह्या कुटुंबाचेर, प्रत्येक जावन प्रिसिल्लाचेर आनी ताच्या मुखल्या जिविताचेर आनी ह्या रोसाच्या कार्याचेर. तांणी आमकां मोरत्या मोगान हांगासर आपयलां देखून आमी तुका काळजांत हांव अर्गां दिता आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद मागता. विशेश जावन तांचें काजारी जिवीत तें तांणी पोरवां आरंभ करचें. एक पवित्र निश्कळ परीत आनी एक आपुट्ट सोबीत सुंदर जेजू मोरी जुजे बरी एक पवित्र कुटुंब बांदून हाडूंक तांकां आदार तुमचो दी सोम्या. आनी तांचे सांगाता राव मोरये माये तुमचो तांकां आदार दी. आनी आज तांणी आमकां हांगासर आपोवन
आमचे खातीर हें तयार केल्ल्या जेवणाचेरी तुज्या बेसांव घाल. हें जेवण जेवन आमी आमच्या कुडींत गठाई बोल भलायकी पावस जावन सदांच तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारतांव माये आमी तुजी भुरगीं. तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशीन येतांव विघ्ना अनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागतांव. विघ्ना अनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागतांव. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारतांव माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुत्राय सोवेन ओंकार मोरया आशिर्वादी आमकां बगेवन कुर्साचे कुरवेन इवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देव बरें करूं. मोगाच्यानो हांगासर आमच्या सवय येवन पावल्यात मानादीक बाप फेलिक्स पिंटो. मानादीक बाप फेलिक्स पिंटो ह्या कुटुंबाचे शेजारी. हांव शेजारी मात म्हूण सांगना तांकां एक बरो शेजारी म्हणटा. कित्याक तांचें काम तांचो वावर आनी इतली वावंट घेवन ते हांगासर येवन पावल्यात ह्या कुटुंबांतय मोग दवरून. तर मानादीक बाप फेलिक्स पिंटो तुमकां ह्या कार्याक हांव स्वागत म्हणटा. घट्ट ताळयो आमी दिवया मानादीक बाप फेलिक्स पिंटो हांकां. तर मोगाच्यानो हांव आतां फुडें आपयतां हांगासर बेसांव दिवच्याक नाल्ल कातरचें आनीक कुवाळो कातरचें कार्य आमी उपरांत करतले. ताच्या फुडें हांगासर बेसांव दिवच्याक मुखार येजय म्हूण सांगून म्हजी विनंती आसा. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower, is gone with the wind,
passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. हांगासर हांव नव्या सैऱ्यांक अवकाश दिता तुमी घडी भर मुखार येवचें आनीक होकले बेसांव दिवचें. आनी बघा चलो आम्हा सोमेस्तांक ओड संतोषाची गजाल कितें म्हळ्यार आमचे सवय आसात तेग याजक भाव आनीक त्या देखून मलगडें व्हडलें जराल बेसांव दिवच्याक आमच्या तेगी याजक भावांनी दय करून मुखार येजे म्हूण सांगून म्हजी विनंती आसा. तुमचो हात प्रेसला वयर उखलून धरा. हात उखलचो देवाच्या आशिर्वाद पडच्या बसत. भुरगीं तुमचो हात उखलून धरा. तुमचे मागणें देव पयले आयकता त्या बसत. प्रेसिल्लाक तशेंच विवेकाक सगळी तांची जिणी पर्यंत देवाच्या बेसांव विशेष तरान पडोवन दी. तशेंच प्रेसिल्लाचेर देवाचे आशिर्वाद मागया आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुजेर रोसाचेर आशिर्वाद घालो. देव बरें करूं. याजक बापानो तुमकां तर मोगाच्यानो मुखली सेरेमनी आसा रोस काडची. मोगाच्यानो आमची मालगडी आसात ती बारीस बुदवंत मस्त हुशार. त्या दाळा होकलेक कसलें पुसून नितळ करयेत म्हणलेलें एक चिंताप तांच्या मतीक आयिल्ल्या तेन्ना तांणी पळयल्लें वयर देवा लागीं मागणें गेलें आनी मागतना तांकां दिसलो अंतराळार माड आनी माडाच्या कुब्यार नार्ल आनीक मोगाच्यानो नार्ल तो जावन आसा नितळलिंगी हर एका निस्त्याक आमी वापरता आनी माडाची खंयचीच वस्त पाड जायना. ती हर एक वस्त ताची उपयोगाक येता. पूण नारळाचें तेल तें आमच्या खातीक बरें. तशेंच नारळाचो रोस खातीक सोबाय दिता. ही जाणवाय आमच्या मालगड्यांक आसली देखून तांणी हो नार्ल कांतून ताचो रोस काडून काजर जावच्या होकलेक आनीक न्हवऱ्याक पुसूंक सुरू केलो आनीक अशें तांची कुडीची नितळाय करूंक हो नार्ल तांणी वापरलो. तर मगाच्यानो आयच्या दिसा हांगासर तोच नार्ल नितळ नार्ल हांगासर हाडला ह्या कुटुंबान. आनीक हांगासर हांव फुडें आपयतां होकलेचे 2 जाण बाप्पू आसात. मानेस्त जॉर्ज आनीक मानेस्त वलेरियन. तुमी दोगांनी मुखार येवचें. आनी तेच बरोबर 2 मावळे आसात. तुमी फुडें येजय म्हूण सांगून म्हजी विनंती आसा. हांगासर 2 बापले तयार जाल्यात ह्या रोसाच्या कार्याच्या सुरवातेक. नारळ फडटा आसतना घट्ट ताळयो आमी दिवया. कट्टे भितरले नारळाचे वोणे, कट्टे भितरले नारळाचे वोणे, रुचीक कितले रोसाचे तोळे, मोजाई भितर काळीज बोळे. जोरान ताळयो आमी दिवया. जोरान ताळयो आमी दिवया. बागयता रोसाचे तोळे, मोजाई भितर. ठीक आहे, उकलून दाखया पण वयर उकलून दाखया. बरें घट्ट ताळयो आमी दिवया.
बरो करून तांणी नातलो पडला आनी आतां उपरांत ते आमी स्त्रियांच्या हातीन दितले आनी हांगासर दोग मावळे आसात मावळ्यांनी तुमी मुखार येवचे मानेस्त रॉबर्ट आनीक मानेस्त रिचर्ड तुमी मुखार येवचे आनीक हें कुटुंब तुमच्या हातीन एक कुवाळो दिता हो कुवाळो खातरचे तुमी आतां बसले वरी दोगी ओट्टू बसतात गी नाका गे घट्ट ताळयो आमी दिवया कुवाळे कितले कट्ट जाल्यात 2 4 6 सो सांगतात कितले कुवाळे कितले खातात तितली भुरगीं जातात म्हूण सांगून प्रेसिला आमी तशें सांगना तुका तूं पणसाक पळय गरे पळय मस्त आसतात तशें तुजें कुटुंब पणसा बरीच आसूं दी व्हडलें आसूं दी तुमकां कितलीं भुरगीं जाय तितलीं आसूं दीत संतोश Resmi कैसा ताऊं देवता वोळ्यांत वोळे रोस काळजार उदेल्या बोगणाकच फुल्ल्या बोली गोस घोस Resmi कैसा ताऊं देवता वोळ्यांत वोळे रोस काळजार उदेल्या बोगणाकच फुल्ल्या बोली गोस घोस निळशा दोळ्यांनी वोंगता बुबू उमाळो काजराचो वोंटा देगेर निंकातात लजेन रेवडले हासो उजव्या दाव्या बसून आसात भयणी तुज्यो सांगातिनी पोकरी ओव्यांनी चिडायतात मावश्यो तुज्यो बियातिणी घासून काढ गो आईचे राती भुरग्या पोना सोदोची काल फाल्यां तावनू तूं गो बाये मनसुगेची नवी व्हंकार पोली काढलो खुरीस वैकुंठसो जेजू क्रिस्त थोकले बेसाम दीत खुरीस वैकुंठीसो जेजू क्रिस्त थोकले बेसाम दीत दिंबी आमी गल्या सांता कुरू कड्या कुरुपा माग्या आमच्या जेजू लागी होवे गड्या कुरुपा आमी माग्या सर्गींच्या देवा लागी प्रोसू काढन दवोरिला बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा होवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा
बापा सकाळी काढली फुला सांजेर बावली आल्मा पावली ह्याई रोसा लागी ओवे बावली आल्मा पावली ह्याई रोसा लागी पहिले सांता करू दुसरे केला ते सामू जेजूचे बेसाव आमच्या होकुलेक ओवे ते सामू जेजूचे बेसाव आमच्या होकुलेक भांगाराची मुदी सोनारान वरयली सैरीक बरयली सर्गींच्या देवा बापा ओवे बरयली सर्गींच्या रयली सर्गींच्या देवा बापा जेरुसल्या शेरा करड गीतण जेजून दडला मेण रोसा उजवाडा ओवेतन जेजून दाटला मेन रोसा उजवाडाक भितरल्या कुडान जेजूचे रुपणे 5 दिसांचे मागणे ह्या रोसा लागी ओवे रुपणे 5 दिसांचे मागणे याई रोसा लागी सकाळी उठून आलतारीक लायता हात बेसावदी जेजू सात आमच्या होकुलेक ओवे हात बेसावंदी सात आमच्या होकुलेक भितरल्या कुडान आलतार आमच्या बोडव्यांचे कांतार या रोसा लागी ओवे बुडव्यांचे कांतार कानी तळवे तेल घाल बसो या बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा अशी माड मुंदरनीक जाल्या शेळ डायासा गेल्या सलये कानी मात्या तेल ओवे शेळ डायासा गेल्या सलये कानी माती तेल आल्याच्या दोशी साखरीचे मेळ 5 तेंबे तेल होकलेच्या कानी घाल मेल 5 तेंबे तेल होकलेच्या कानी घाल बरीक रे म्हणयेर बरयली सैरी वाट जरयली होकले बापायन तुझ्या ओवे वरयली वाट जरयली होकले बापायन तुझ्या सर्गींच्या बायक आड गाला रुकू एक गळय दुकू होकले आवय तुझ्या ओवे रुकू एक गळय दुकू होकले आवय तुझ्या रोजर साहिबीनी कित्या तू पैस कदेल दोवन बसू याई रोसा लागी ओवे पैस कदेल दोन बस याई रोसा लागी रोजर साहिबीनी कित्याक तू पैस कदेल दोवन बसू याई रोसा लागी ओवे पैस कदेल दोन बस याई रोसा लागी सकाळी उठून गोड्या केले मालिस आपुरबायेचे काळीज आमचे होकलबाय ओवे मालिस अपुरबायचे काळीज आमचे होकलबाय सकाळी उठून आंब्या मुळांत वीस बिरमोत चिंत तुझ्या बापाईची ओवे विंस बिरमतो चिंत तुझ्या बापाई सकाळी उठून आंब्या मुळांत वीस बिरमोत चिंत तुझ्या बहिण्यांची ओवे विंस बिरमतो चिंत तुझ्या बहिण्यांची ओकले गे बाये गळ्यान तुझ्या बेंतीन बापूय जाला कंदीन दुवे काजार मोन ओवे बेंतीन बापूय जाला कंदीन दुवे खासार मोन बाये गळ्यान तुझ्या बेंतीन बापूय जाला कंदीन दुवे काजार मोन ओवे बेंतीन बापूय जाला कंदीन दुवे खासार मोन सर्गींच्या अंजानो तिके येया दुवे काजार म्हणून आवय कोबार दिया ओवे या दुवे काजार म्हणून आवय कोबार दिया रोसा चरणी कट्या सो पोग विसरा नाका मोग होकले बहिण्यासो ओवे फोगो विसरो नाका मोगो होकले बहिण्यांसो आप्रोसाची बोशी दावी गी उजवी पयलो रसू लायता होकले बापी तुझो ओवे उजवी पयलो रोसो लायता होकले बापूय तुसो सर्गी वयल्या आवय तुका
कितें तान धुवेन दिला तुका ओपीस मीस ओवे तान धुवेन दिला तुका मीस सर्गी वयल्या वय तुका कितें तान धुवेन दिला तुका ओपीस मीस ओवे तान धुवेन दिला तुका ओपी बापय रोस पुसता मोनान कितें चिंता बरें पोनू मागता तुज्या फुडाराक चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक मांडून मेजार दोरला गालास सरगार जाला उल्हास वकले आजाजीक ओवे गालास सरकार जाला उल्हास उकले आजा आजी मांडून मेजा दोरल्या गिंडी सरगार घाल्या दिंबी वकले आवयन तुझ्या ओवे गिंडी सरकार घाल्या दिंबी वकले आवयन तुझ्या ओकले गे बाये कितें तुका उणे आवयनातले तुझे दुबळे जिणे आवयनातले तुझे दुबळे जिणे रोसाच्या बशेक मोती यासो गोसू मोगासो रोसू होकले बहिण्या मेवण्यासो ओवे गोसू मोगासो रोसू होकले बहिण्यासो वाटले बांगारासो केस मोगासो रोसू होकले बहिणीसो ओवे केस मोगासो रोसू होकले बहिणी आंब्या तुझ्या लोणचे आल्या तुझे दोसो बहीण रोसू पुस्ता ओकले नीट बोसू दोसू बहीण रोसू पुस्ता होकले नीट बोस आंबाळकरा पाटल्यान आड गाला रुकू गटक बशेत मुळ्यार ओकले पेंगतान दुकू ओवे रुको नीट बसयेत मुळ्यार प्रेसिलाक पेंगटान दुकू पाट बरो केस मोठो बरो वेणी कयताय बहिणी आमच्या संगातीनी ओवे वहिनी कयताय बहिणी आमच्या संगातीनी पाट बरो केस मोठो बरो वेणी कयताय बहिणी आमच्या संगातीनी ओवे वहिनी कयताय बहिणी आमच्या संगा आमच्या घरा पाटल्यान बेळे कोबाचे उतर मोगाचे आमच्या होकुलेचे रोसाच्या मटवान सैरी आशार पाशार तकलेन बारी हुशार आमचे होकलबाई रोसाच्या मटवेन सैरी आशार पाशार तकलेन बारी हुशार आमचे होकलबाई आशार पाशार बारी हुशार आमची होकलबाई आमच्या गोट्यान गाबू आसा गाई दाबारा भुरगीं घरांत आसूंक जाय ओवे गाई दाबारा भुरगीं आसूंक जाय आमच्या गोट्यान गाबू आसा गाई दाबारा भुरगीं घरांत आसूंक जाय ओवे गाई दाबारा भुरगीं घरांत आसूंक जाय हातांतलो ग्लास सुकून पडलो बेसांव सुकलो होकले आवयसो सुकलो बेसांव सुकलो होकले आवयसो भाताच्या रासीर बसोन आसा कावळो मुंडसकार मावळो आतां रोस पुसता कावळो मुंडसकार मावळो आतां रोस पुसता सैरी रोस पुसतात मोनान कितें चिंतात बरेंपण मागतात तुज्या फुडाराक चिंतात बरेंपण मागतात तुज्या फुडाराक कंट्रोलच्या पेंटेन दिकूंक घाला जिरे सगळे आयला बिरे वकले कुटुंब तुजे होवे जिरे सगळे आयला बिरे होकले कुटुंब तुजे पेंटेन दिकूंक घाला जिरे सगळे आयला बिरे वकले कुटुंब तुजे होवे जिरे सगळे आयला बिरे होकले कुटुंब तुजे सोडून मुळा घाले सारे उद्यावरचे वारे होकले जिवा बरे होवे सारे उद्यावरचे वारे होकले जिवाक बरे बिटीच्या कैलीक आणि हांगासर जर कोणाक रोस पुसूंक जाय तुमकां हांगासर आतां उक्तो अवकाश आसा तुर्त करा बेगीन रोस पुसून फाटीं तुमच्या जाग्याक वेचें बिटीच्या कैलीक रोसाचे पोळे बहिणी मेवण्यान केलो उपकार फाल्यां चिंतून पोळे होवे पोळे बहिणीन केलो उपकार फाल्यां चिंतून पोळे
रसाच्या बशे मुयांच्यो हारी वेळ काडचो नाका वैकी फुडें येवचे लायनीर येवचे एक कळवणी आसा हांगासर रोस आसा फकत प्रेसिल्ला आसो त्या देखून प्रेसिल्लाक मात्र रोस पुसो उपरांत खंयच्याच देडयांक रोस पुसूंक अवकाश आसचो कोण सरपडच्या न्हंयक आडवे ओबे दोणो तो उलयना जाल्यार तुमगेर येता कोण आंब्याच्या रुकार तोरांसो गोसू मोगासो रुसू कुटमादारांसो आंब्याच्या रुकार तोरांसो गोसू मोगासो रुसू कुटमादारांसो कन्नड भाशेंत जेल्याक म्हणटात माले बारी करता शेले होकले बयण्यो तुज्यो बाले बारी करता शेले होकल्यो बयण्यो तुज्यो इंग्लीश भाशेंत नाण्याक म्हणटात कोयन वाड्यांतली हिरोईन आमची होकालबाई हिरोईन आमची होकालबाई घरा मुकल्या तळ्या गुड्याची जर येवच्या वर्सां पाळणें बांदूंक मोन कर येवच्या वर्सां पाळणें बांदूंक मोन कर रानांतलो किर रानांत भोंवता मोनांत रडटात होकल्यो बयण्यो तुज्यो पोवे तात मोनांत रडटात होकल्यो उज्याचें केंड हातांत लाचता मोनांत रडता आमची होकलबाई उज्याचें केंड हातांत लाचता मोनांत हसता आमची होकलबाई आमच्या घरा मुखार उडोवन गेले चितळ उतरांनी नितळ आमची होकालबाई चितळ उतरान नितळ आमची होकलबाई कानांक लायले व्हंकल दोळ्यांक कैली दिश्ट साबारांची इश्टीन आमची होकालबाई पोवे दिश्ट साबारांची इश्ट आमची होकलबाई कन्नड भाशेंत सोन्याक म्हणटात काडले प्रेसिला काजार म्हणून बरी मारचे चेडे रडले प्रेसिला काजार म्हणून बरी मारचे चेडे रडोंक नांत आमच्या हितलांत उडोवन गेलो सोसो उतरा फुडे हासो आमच्या होकुलेक पोवे सोसो उतरा फुडे हासो आमच्या होकुलेच्यो काजाराच्या माटवांत शिरो तिगी पान पयलो दिया मान वड्याच्या गुरकारनीक पोवे पान पयलो दिया मान वड्याच्या गुरकारनीक तांब्याच्या मणी ओमती गाल्या बालदी कालस दिल्या कालदी वड्याच्या गुरकारनीक होवे गोयावेचे वाटेर कनेरीचे पीक मुदये वोयले तीक रेविवा आमची होकलबाई मुदये वोयले तीक रेविवा आमची होकलबाई आळ्ळेन ते वाटून हाताक आयलो हुलो रोसाक बसला गुलाब रेविवा आमची होकलबाई रोसाक बसला गुलाब रेविवा आमची होकलबाई मोगरे कळे बांधूंक जाई दोरा वावळे सुंदरे माची सावळी रेविवा आमची होकलबाई संद्रे माची सावळी रेविवा आमची होकलबाई लांब सांकळे सो दिवो माळये सो या कुळयेची कुवर नेरविवा आमची
आमची होकलबाई राया कुळयेची कुंवर रे विवा आमची होकलबाई अमासेची राती बोंती असता काळो बोंती असता काळो सोबायेचे साळक रे विवा आमची होकलबाई सोबायेचे साळक रे विवा आमची होकलबाई पडला कुशीन आसा पोळे ओडू दर्यो पोळे ओडू दर्यो रूपान दिसता सूर्यो रे विवा आमची होकलबाई रूपान दिसता सूर्यो रे विवा आमची होकलबाई गुलोबाच्या जडार ताळवेर फुल्ला बोंगो ताळवेर फुल्ला बोंगो उजवाडा सो खांबो रे विवा आमची होकलबाई उजवाडा सो कांबो रे विवा आमची होकलबाई घरा मुकल्या दोर्याक दोवरिलो चिरो दोवरिलो चिरो रूपान दिसता हिरोईन विवा आमची होकलबाई रूपान दिसता हिरोईन विवा आमची होकलबाई यजमान्याच्या बोल्सान बंगाराची पावले भांगाराची पावले शोभायेची बावली रे विवा आमची होकलबाई सोबायेची बावली रे विवा आमची होकलबाई घरा मुकल्या जडार पिकला एक आनस पिकला एक आनस शिगुणांचे कनस रे विवा आमची होकलबाई शेगुणांचे कणस रे विवा आमची होकलबाई घरा मुकल्या जडार पिकला एक आनस पिकला एक आनस गुणाचे कनस रे विवा आमची होकलबाई शेगुणांचे कणस रे विवा आमची होकलबाई तांब्याच्या त्या पाणी तापोईला पाणी तापोईला पाणी होकल नाव कुवेता रे विवा आज औंकवार पनी होकल नाव को येता विवा आमची होकलबाई तांब्याच्या त्या बानी तापोईला पाणी तापोईला पाणी होकल नाव को येता रे विवा आज औंकवार पनी होकल नाव को रे विवा आज औंकार पोनी आपटल्लें तारू आदळ्ळेंची कोला आदोळ्ळेंची कोला आत देव नो उकला रे विवा आमच्या होकलेक हात देव नो वोकल रे विवा आमच्या होकलेक रोस पुसून जालो फुगेट्यो फुटया फुगेट्यो फुटया पेंडावास पान फुटया विवा आमच्या होकलेक पेंडावास पान उठया विवा आमच्या होकलेक रोस पुसून जालो फुगेट्यो फुट
फुगेट्यो फुटया भेंडावास पान उठया विवा आमच्या होकुलेक भेंडावास पान उठया विवा आमच्या होकुलेक तरी या लारा सत्री फुलई मोरा सत्री फुलई मोरा नौको आपण ओरा रे विवा आमच्या होकुलेक नौक आपण वरा विवा आमच्या होकुलेक दरियाच्या लारा सत्री फुलई मोरा हांगासर नव्या सैऱ्यांक तुम्ही मुखार येवचे आनी प्रेसिल्लाक रोस पुसूंक तुमच्या लागीं विनंती आसा नौक आपण वरा रे विवा आमच्या होकुलेक नवीन कितें चिंतात बरेंपण मागतात तुज्या फुडाराक चिंतात बरेपण मागतात तुझ्या फुडाराक नवी सैरी रोस पुसतात मनान कितें चिंतात बरेंपण मागतात तुज्या फुडाराक चिंतात बरेपण मागतात तुझ्या फुडाराक माडयेची कांब बारवेन तस्या आंग बरें घश्या आमच्या होकुलेचे तशा शेंपू घालून घशा आमच्या होकुलेक माडयेची कांब बारवेन तस्या आंग बरें घस्या आमच्या होकुलेचे तशा रिंगो घालून घशा आमच्या होकुलेक इतले ओव्यो गावन कितें आमकां पाग तुज्या मागण्या रजरा मागण्यांत आमकां बरें पोवे फाग तुझ्या मागण्या रजरांत आमकां बरें माग मिलावाच्या कोयते चिंचेचें तें तोरू चिंचेचें तें तोरू ओव्यो मोळ्या होळ्यांक रे विवा देव बरें करू ओव्यो मोळ्या होळ्यांक रे विवा देव बरें करून इतल्यो होव्यो सांगून आमकां कितें बाग आमकां कितें बाग तुज्या रजारांत रे विवा आमचो उगडास दवर तुज्या मागण्या रजारांत विवा आमचो उगडास दवर रोस पुसून जालो फुगेट्यो फुटया फुगेट्यो फुटया भेंडावास पान उठया विवा आमच्या होकुलेक भेंडावास पान उठया विवा आमच्या होकुलेक तांब्याच्या त्या बानी उदाक तापोयिला उदाक तापयिला नौको आपोयला रे विवा आमच्या होकुलेक नौको आपोयला रे विवा आमच्या होकुलेक आनीक कुटुंबान थोडी सुरंगाराच्यो वस्तू तयार केल्यात ताच्या भयणी कजिनांनी तें दूद भायर पडनाये ताच्या हारिवाणाच्या भितरच पडचे भायर ती कार्पेट पाड जाता
लागी म्हणून म्हाका आपयताय आणि मग अशा न्हू या संभ्रमाचें जेवण येदोळस तयार आसा आयतें आसा डायसामाचे दोग घट्ट जावई नॉवेल आनीक किरण तयार आसात हातांत चिंबांत उदक घेवन नव्या सैऱ्यांक दिवच्याक नव्या सैऱ्यांक उदक पयलें दितले आनी तेच बराबर हांगा वाड्याची गुरकर्न आसा मानेस्तीन लिल्लीबाई तुवें फुडें येवचें सोमेस्तांक जेवणाक उदक आयलें नवऱ्या सैऱ्यांक जेवणाक उदक आयलें तुझे सीने से लगा के आजा गले लग जा ख्वाब बना के तुझे दिल में छुपा के रखूं मेरे पास आ दो मुलाकातों में काली रातों में बातों ही बातों में दिल दे दिया तेरी बातों में उलझा जिया बैठे ही बैठे मैंने दिल खो दिया मैंने दिल खो दिया इस दिल की राहों से बहकी निगाहों से कातिल अदाओं से तुझको है फसाना कुछ मीठी बातों से बड़िया मुझे गाड़ी सुला एक सरिया बल्ला जीवितात पहिले से पोटी आवी मोगार पोडल्या मुझे गाड़ी सुला एक सरिया बल्ला जीवितात पहिले से पोटी सर्विताना मुझी टिकेट काटलो मिसा वेळारी म्हाका शादी दितलो फक्त म्हाका हसलो देवा दिलोलो चलोन वेताना म्हज्या फाटल्यान बेतलो बसा वेताना मुझी टिकेट काटलो शिकलो बरो तो सांबाळ बरो साडीत ताचे सगळे जीवन म्हजे जायत शबीत वळच्या माडानो मोडला हलोया दाऊच्या मोडानो तुम्ही पाऊस गळया वळच्या माडानो मोडला हलोया दाऊच्या मोडानो तुम्ही पाऊस गळया मोजी गाडी सुला एक सल्या बल्ला जीवितात पहिले पोटी हावी मोगार पोट्या
मनासो म्हज्या मना तिकीत शिकला बरो तू सांबाळ बरो हाडीत ताची सगळी जिवीत तुझे साथ शाबीत घुंगरा केसासो सलो दिसता सोबीत भया मनासो म्हज्या मना तिकीत शिकला बरो तू सांबाळ बरो साडीत ताचे संगी जीवन म्हजे जायत शाबीत उमल्या बाबानो सात कालात किरा मोरानो तुम्ही नास नासात कमला बाबानो सात कालात किरा मोरानो तुम्ही नास नासात मोजी काळीस फुल्ला एक असल्या बल्ला जिवितांत पयलेच फावटी हांवें मोगार पडल्या मोजी काळीस फुल्ला एक असल्या बल्ला जिवितांत पयलेच फावटी हांवें मोगार पडल्या हांवें मोगार पडल्या हांवें मोगार पडल्या माझ्या वाट्यार तुझें नांव गो घेवता तूंय म्हजो मोग कोत्ताय कित्याक लॉज येताय तूं सांगोक लॉज येताय 24 वरां म्हज्या मोतीन आसताय तिरशे नदरेन म्हाका पळयताय दोरी आसतना तूं सांगोक लॉज येताय म्हजो संवसार हो गुलाराचो सुर्या उदेला तुका मजाच करूंक पळय मजाच करूंक हें काळीज आशेलां काळजांदार हें उगडलां तुज्या जबाबाक रावलां तुका मजाच करूंक पळय मजाच करूंक हें काळीज आशेलां तुज्या वेंगेन जियेतलो तुज्या वेंगेन मोडटलो सुखान दुखान सदांच सांगात तुजो हांव दितलो तुज्या पावलांनी म्हजो संवसार वदवतलो वेळ काडिना काय बेगीन जबाब म्हाका दी तुजो संवसार हो गुलाराचो सुर्या उदेला तुका मजाच करूंक पळय मजाच करूंक हें काळीज आशेलां काळजांदार हें उगडलां तुज्या जबाबाक रावलां तुका मजाच करूंक पळय मजाच करूंक हें काळीज आशेलां मुंडात मोग मोडोन कुड्डो मोगाक दोळेना कांयच तो पळेना मोग जाता दोन काळजाचो कित्याक समजोना मोग तूं आमचो दोशी करूंक सोदल्यार तें जावूं दिवचो ना तुज्या चिडवाचो हात हांव केदींच सोडचो ना मोग आमचो वर्साचो तुज्या तोडूंक जावचो ना हांव तुजो जावूय जाल्यार मोगोर
मोगा करतलो फकत जाय आमकां आशिर्वाद रे तुजो ना पळोवन व्हरतलो फुडो करतलो मोगा पासत हांव सुस्तलो मोगाचो वालोर तुका दाखयतलो दोशी करून सोदल्यार तें जावूं दिवचो ना तुज्या चेडवाचो हात हांव केदीन सोडचो ना मोग आमचो वर्साचो तुज्यान तोडूंक जावचो ना हांव तुजो जावय जाल्यार बोगोर रावचो ना मोग उरतो जालो दोन काळजाचो निजमोग करता हांव तुज्या चेडवाचो इबाडी ना काय रे फुडार दोगांयचो मोग केल्यार पातो काय जबाब दिया प्रश्नाचो मोग उरतो होय संवसारान मोग उरतो कांयच तो पळयना कोण गोरो कोण काळो गरीब क्रेस्तांक मोग सगल्यांक एकसारको कित्याक मानून घेना हो मोग रे आमचो मुंडात मोग मुडोन कुड्डो मोगाक दोळे ना कांयच तो पळयना मोग जाता दोन काळजाचो कित्याक समजोना मोग तूं आमचो दोशी करूंक सोदल्यार तें जावूं दिवचो ना तुज्या चेडवाचो हात हांव केदीन सोडचो ना मोग आमचो वर्साचो तुज्यान तोडूंक जावचो ना हांव तुजो जावय जाल्यार बोगोर रावचो ना मोग उरतो जालो दोन काळजाचो निजमोग करता हांव तुज्या चेडवाचो इबाडी ना काय रे फुडार दोगांयचो मोग केल्यार पातो
Maka